नमस्कार. कलाकाराची भेट हे कार्यावळीन तुमकां सगल्यांक माय मोगाचो येवकार. आयज आमच्या सांगाताक आसा एक बरो रायटर, डायरेक्टर. भायल्या देशांनी जायतेच तियात्र ऑर्गनायज केल्यात. एक बरो एक्टरूय तो. तर वेळ पिडार करीत नासतना येवकार दिवया बाब राफाएल दे माकाजाना. बाब राफाएल, आमचे हे कार्यावळीन तुका माय मोगाचो येवकार. तुमकांय. बाब राफाएल, तुका राफाएल दे माकाजाना म्हणल्यार सगळोच लोक वळखता. तरूय आसतना म्हाका जाय तुवें थोडीशी आमकां तुजी वळख करून दिलेली. हांव गांवांत एक्चुली गिडोली, पण मागीर माकाजानांत सेटल जालां. सो थिंगासान म्हगेलें म्हाका दिसता तियात्र इस्पॉन आनी चड करून म्हाका म्हगेलें ओन कार्पेंट्री आहलोली. सो राफाएल कार्पेंट्री म्हळ्यार बरी फामाद आहलोली इन 2006 बिफोर. सो राफाएल दे माकाजाना मागीर एक टायटल असो जालो तो. सो दॅट्स वॉट इट इज. ओके. तियात्राचो मोग तुका केन्ना जालो? म्हाका दिसता आमी ल्हानपणां आमगे गोरां बोरां आहलीं आनी आमी बारीकशे स्कुलां पासून वयता आसतना तेंच कोरी कांतार म्हणप, पड्डी बांदप. सो ती काला म्हाका दिसता आमगे घरांत तरी कोणा ना, बट आय डोंट नो कशें आयली ती खबर ना म्हाका, बट आय लव तियात्र. ओके. ल्हान आसतना तुमी खेळटाले भुरगेपणान, तेन्ना प्ले बा करताले तुमी भुरगे मेळोन? हय. म्हगेलें कामूच तें नासलें. सदां पड्डी बांदपाचें आनी तेंच करपाचें. आय डोंट लायक फुटबॉल. सो तें चड ना. फुटबॉल लायक म्हाका, पूण हांव खेळनाहलो कित्याक म्हाका मातशें प्रॉब्लेम आहलो पांयांची. ओके. कार्पेंट्री तुजी कूद आसली. येस. तुज्या अंडर हांवें आयकलां जायतोच लोक काम करतालो. हय. सो कार्पेंट्री आतां तुजी आजुनूय चलता? ना. एक मनीस बेश्टो दवरलो कडेन आहाय. मशिनरी बी खूब आहली. बट बाय द ग्रेस ऑफ गॉड देवान बेसांव म्हणटा ती भशेन एक हांव केमना ऑफर येयली आनी देन 2006 तें म्हाका सोडचें पडलें. आनी हांवें चिंतलेलें हांव परतून येतो म्हूण, पण थिंगाय वचून म्हाका बरें डेस्टिनेशन मेळ्ळें. सो दॅट्स वॉट हॅपन. सो तुजी तियात्र फिल्डांतली जर्नी कशी आसली? या इट वॉज जेन्ना हांव 2006 फेब्रुवारी म्हाका आजून उगड आसा. एक लास्ट तियात्र चलतालो ही भुरगीं कोणाची. 13th तो तियात्र केलो आनी हांव 14th फेब्रुवारी भायर सरलो, वीच इज कॉल्ड लवर्स डे. आख्खी बसीन प्लेनान रडत गेलो. म्हाका एक गोंयचें वातावरण सोडून वयता आसतना तूं जाणा तियात्र फिल्डांत कितें करून जाता तें. सो सगळें बिजनस हें तें खूंय वयता हांव अशें. बट अशें बरें आहली. आनी थिंगाय वचून मागीर हांवें तियात्र कॉमर्स केलो. सो आय एम द फर्स्ट पर्सन इन केमन आयलंड स्टार्ट तियात्र केला. तियात्र स्टार्ट करून 2008. बट जेन्ना तूं गोंयांत आसलो तेन्ना तुजी तियात्राची सुरवात कशी जाली? तशी जशे परी तुवें सांगलां घरांत तुजो कोणूच आसोंक ना. सो ती अशी जाली तो म्हाका कॅनी मेळ्ळो. सो मिलाग्रिसचे चांदर आहलो तेजे बराबर तियात्र करी. आनी म्हगे लायफान एकूच तियात्र केलोलो म्हाका जावन. बाकी कॅनी घेवनू केलें म्हणजे तो चड करून रायट अप करतालो आनी हांवें डिस्कशन करून. पण आमी बरें प्रोडक्शन करताले, जायते बरे कलाकार. तशें चोवपाक गेल्यार आमचो बाब रोसोनान तेजोय एक म्हाका चान्स पडलो आनी तो इट वॉज ग्रेट. उगडासा म्हाका तेगेलो फामाद जाल्लो तियात्र तापट आनी तो सेकेंड टायम रिलीज जालो आनी कितें तरी पण म्हाका एक चान्स पडलो तितून. आनी तो चान्स दिवपाक मिलाग्रिस ते चांदर आहलोलो एनीवे. सो अशें करून आनी उपरांत मागीर तेगे आनी एकूय शो केला हांवें गोरजे असो बॉम्बे वचून. सो इज अ ग्रेट ऑपॉर्च्युनिटी. अशें जायते तियात्र केलें. त्यात म्हाका नांव उगड आसनाय, बट आय वॉज इन दॅट फील्ड. आदार कोण करतालो तुका जेन्ना तूं फर्स्ट टायम तियात्र फिल्डांत भितर सरलोलो तेन्ना? तेन्ना आदार असो म्हणजे कितें जातालें, हांव बिजनस करतालो म्हणटरीच म्हाका चडशें प्रॉब्लेम नासलें. कार्पेंट्रीन जोडून व्हरून तियात्रां मोडटालो. बायल बाळ मागताली हें तूं रॉंग कोत म्हूण. बट दॅट इज द लव ऑफ कोंकणी. आनी तें आमचें आतां सर वेकेशनां येयलां हांव चोय. आनीक हांव म्हाका दिसता हांव 9 तारखेर येयलां. 12 तारखेर हांवें स्टार्ट केलोलें तियात्र. टील टुडे हांव कोणाल्या कांतार म्हणत. सो आनी आमी म्युजिकल शो बी केले. शाहू येयल्लो.
अशें करून तूं आदी जेन्ना तियात्र आतां तुवें सांगला ते परी तुजी जोडलेली जोड तूं तियात्रान म्हणून तुका दूख लागो नासली बट केन्ना अशी भिरांत येवंक ना आपली जोडलेली जोड तियात्रान घालता कितें जायत लॉसांत वचत कितें जायत अशी भिरांत येवंक ना सी एक न्ही एक गूण आसता आनीक मुगे गूण म्हणल्यार कितें मुगे काम इम्पॉर्टंट आनीक हांव जाणा हांव तुवें मुगे काम तुवें म्हाका दिलें जाल्यार मुगे काम इम्पॉर्टंट सो तुका डिलिव्हरी दिवपाची आनी देन यू वील पे मी सो ते म्हजे पयशे बायल भुरग्यांक दिवप आनी तितून वचप सो एक हॉबी कशी आजून पर्यंत हांव इतलो पयस हांव व्हरो पूण ही काला म्हाका दिसना सोंपेपणी वयता म्हूण आतां एक दीस बेकार रावपाक म्हाका जायना आदी सांगपाचें म्हणल्यार इम्पॉर्टंट हांव आदी कांतोरीस न्हू हांव मुजगां भितालो टॅक्टिशन हांव तांकां भितालो सो आतां कांतरू म्हणपा लागलो थिंग पावला आनी ते कांतरू म्हणपाचो पयलो सो एक म्हणल्यार मुगे बाबान रॉस्टन नॉयल तूं जाणा ब्लॅक एंड व्हायट येस सो तेणें एक मुगे रिकॉर्ड केलें तेजेर मातशें जालें आनी शाहून म्हाका पयलेच फावटी आपल्याक सीडी एक चान्स दिलो आनी आयज हांव चड कांतार करूंक पावता जाल्यार शाहू उदेशी सो आय वूड से थँक्यू फॉर शाहू फॉर सम रिजन तो जायते जाणांक म्हाकाच न्हू जायते जाणांक तो फुडें हाडटा सो तेजी एक बेसांव कित्याक तसले मनीस मेळोंक खूब मुश्कील हय आनी सो आय प्रेज हिम भायल्या देशांतसून गोंया आयले म्हणटकच तुमी वेकेशनाक येतात आमी ते तुमी तुमचो टायम स्पेंड करिनासतना सगळे एकठांय जावन एक कोतात म्युजिकल शो आनी सो आपण वेकेशनाक आयला हांगा थंयसर म्युजिकल शो केल्ले सुवातेर घरा रावन आपलें कितें करतलो एन्जॉय जातलो अशें केन्ना दिसोंक ना दिसता रातचो चेडो एक सायडीक हांव एक सायडीक बायल एकटीच मागीर बट सी हांव तेंच सांगिल्लें तुका एक हॉबी म्हणटा ती न्ही एकल्याक एक हॉबी आसा फुटबॉल ओर सम बारांनी बसप ड्रिंक फ्रेंड्स सर्कल बट म्हाका तें ना म्हाका हांवें थिंगा केमनान तुवें बरो स्टुडियो गायला आय डीड बरो स्टुडियो आनी तितून हांव जायते जाणांक म्हणजे येवपाक वेलकम करता तांकां शिकपाक कांतरू म्हणपाक अशें सोयेक दिता तांकां सो इन दॅट मुगेलो टायम तितून वयता सो खूब खंयच्या वखदां तूं खूंय उबो राव म्हणल्यार आय एम रेडी फॉर सिंगींग नाव अशें आतां गोंयांत आयलोलो आसा तूं सो तियात्रांत भाग घेयला आसतलोच तुवें हय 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 सगळे कोण जाकोबा केलो सॅली केला मागीर आमगेलो जॉन डिसिल्वा आतां बँक ऑफ लाव सायमन बेकार रावंक ना ना त्या भायर आमचे इंडिविज्युअल आमी सो कितें म्युजिकल शो केले मागीर खूंय कोणाक गेल्या रोसा गेलो जाल्यार थिंगाय उब रावल्यार हितून म्हूण कांतरां सो आय एम ऑलवेज एन्जॉयींग हाचेर गमता तुका आमचो कोंकणी पालकाचो कितलो मोग आसा पळय तो जीव दिवपी तियात्रान तुका कितें लायक जाता तियात्रान हांव पयलो बरो एक्टींग बरो करपी हांव आजून पासून तें आहा म्हाका पूण हिंग मेळना सो एक पिंगोडी तूं तेन्नांगोडी ल्हान आसत हांव नाका थंय चोयल जाल्यार बट आय एम बरो विलियन टायप रोल बरो केलो म्हणजे ती हें पायचो अशें मेन आनी आतां म्हाका चडशें सांगपाक म्हळ्यार सिंगींग लायक जाता बिकॉज लोक एप्रिशिएट कोत्ता हांव म्हणना पूण लोक एप्रिशिएट कोत्ता मुगे कांतार लायक कोत्ताय जेन्ना हांव सिंगींग कोत्ता दोन स्टेजीचेर ते म्हणटा एक दुसरे भाशेचो उगडास तूं हाडटा म्हूण चडशे बाप पिटरान हांव काडटाय हांव नाका लोकांक सिंगींग लायक जाता म्हणजे तुका कितें दिसता सिंगींग कशें आसोंक जाय एक कांतार कशें आसोंक जाय अशें तुका दिसता गूड क्वेश्चन कांतार जेन्ना आमी पयले तियात्रीस जावं ते कांतार काडटाले तेजेर सदांच एक बरी मॅसेज दिताले एक कांतरांतल्यान तुज्यान एक असलो फील हाडूंक जाता की तो तूं मॅसेज दिता आसतना लोकांक तो डीप दिवपाक तूं तेज्या काळजांत वचपाक जाय अशेंच कांतार अशें उबें रावन तें म्हणलें ताका कसलोच ना हांव कोणाक डिस्क्रायब अशें करना पण मुगे एक मॅसेज कशी दिवपाक सोदता भुरग्यांनी ते भाशेन कांतर करची म्हणजे सारकी भितर सान आपल्याक एक काला ती भितर आनी तूं दुसऱ्यां भितर वचचो देन इट इज गूड अशें म्हाका लोक म्हणटाय आनी हांव ते भाशेन मुगे केन्नाय कांतार कोत जाल्यार हांव जायतें चिंतिता झपकून मोकोड जायना पूण जायतें चिंतून अशें तशें मांडून कोता आनी जाल्लें बरें जाता
ओके सिन्स तुवें आतां सांगला कातारा विशीं उलयतात न्हू आमी सो आनी एक क्वेश्चन विचारूंक जाय म्हाका तूं पयलो बँडाक भितालो म्युजिकाक एक्झॅक्टली. तशी जायतीं आसात आजुनूय भितात हांवूय बी आजुनूय म्युजिकाक भिता सो आमच्या असल्या भुरग्यांनी कितें करूंक जाय कांतार म्हणूंक व्हेरी गुड. कांतार पयलीं सद्याक हांव भिता म्हणटा कारण म्हजोय गुन्यांव आहलोलो. हांव कांतार पयलीं सद्याक बाय हाड नाहलोलो, कॉन्फिडन्स नाहलो. जेन्ना तूं कॉन्फिडन्स आसता तेन्ना दुसरो तुका कांय सांगपाक शकना कित्याक तूं करेक्ट आहा. आतां हांवें समज हांव उलयतां हांवें एक बंडल मारलो जाल्यार म्हाका 10 लोक चोयतलो, अरे राफायलान कितें उलयलां, ही भिरांत म्हाका आसपाक जाय. सेम जेन्ना आमी ऑडियन्सांक तेंच्या मुखार वयता तेन्ना आमी परफेक्ट आसपाक जाय. आमी परफेक्ट आहल्यार ते आनी आतां आदीं म्हाका म्युजीक समना आहलें, ते म्हणटाले डाक डाक डिश कोत्ताले आनी अरे तूं रॉंग आहा म्हणटाले. म्हाकाय खबर नाहली हांव रॉंग आहलो. आतां म्हाका म्युजीक सजमता. आतां हांव रॉंग आहलें हांव सांगता हांव सारको आहा ओ हांव रॉंग आहा सॉरी म्हणटा. ते रॉंग आहल्यार तेंकांय सांगता तूं मातशें म्हाका अशें करून दिता बरे भाशेन. आनी केन्नाय न्ही चडशें हांव ह्या न्यू कामरांक इतलें सांगूंक सोदता, तूं ल्हान जाव, सदांच हालती जाव. लोकांनी तुका वय म्हणून दी, लोकांनी तुका वा वा म्हणून दी. मागीर वा म्हणलें म्हणटून तूं वयर चडनाका, हालतीच राव, बी आहा आनी तूं चोय खंय पावता. ह्या म्हज्या लायफांत हांवें जायतें काम केलां पूण एक बरें म्हाका दिसता एक बरें नांवूय दवरलें म्हूण समाजाक आनी तेंच भुरग्यांनी दवरल्यार म्हाका बरें दिसतलें. आय वूड लव टू डू दॅट. तियात्र आतां तुवें जायते पळयल्यात, तूं तियात्र करता बी ऑर्गनायज बा करता, अशें तुका केन्ना दिसलां की ते चेंजीस बा जावंक जाय कश्यो तियात्रान? हय, चेंजीस म्हणजे वातावरण चेंज जाता, चेंजीस जाल्यार बऱ्यो. आनीक म्हाकाय दिसतालें एक तियात्र काडचो येता आसतना. आतां शाहू येतालो आनी म्हाका म्युजिकाकूय मेळटालें, थोडे शो धापून करूंक जाताले. पूण हांवें खूब चिंतलें की तें सारकें ना, कित्याक बरोसो प्रोजेक्ट दिवपाक जाय, स्टेजीर कितें नवें दाखोवपाक जाय, नाजाल्यार चोयलोलो तियात्र चोयलोलो दिसता अशें दिसता. सो मुगे भाशेन जायत्यो चेंजीस जावपाक जाय आनी खंयच्याच कलाकारान जावं तो कोत्ता न्ही तेणें आपलो बाय हार्ट सारको आपल्या काळजान घेवपाक जाय, जाल्यारूच तो चोयतलो मनीस तुका पसंद करतलो आनी तुजो तियात्रूय डायरेक्टराकूय फायदो जातलो आनी एक्टराकूय फायदो जातलो. कशें करूंक जाय म्हूण करपा शिरी पडना, आपलो कसो म्हणून मानून घेवंक एक्झॅक्टली. तूं तेज्या भितर वचोंक जाय, नाजाल्यार जायना कसलेंच काम. सारकें. आदीं तूं तर जाणा जायतोच लोक जातालो तियात्राक, पूण आतां तितलोसो लोक जायना. म्हज्यान म्हणोंक जायना लोक जायना अशें म्हूण, कित्याक आतां फाटले भोंवतणीक लंडन गेलां. हांव केमनांतूय आमचो थोडो लोक आहा आमी तियात्र करताय. गोंयकारां मदें ती तियात्राचो जो गूण आहा न्ही तो कोणाकूय नाचप्यांकूय ना, तो सगल्या लोकांकूय आहा. केन्ना भायर वयता तेन्ना ते लंडन गेल्यार म्हाका दीस पडटा लोक कितले तियात्र जाताय, सगळेच हावसफूल जाताय. लंडनाक तर आतां जायतेच तियात्र जावंक हिंग लागल्यात. जायना जावपाचें कारण आमचे तियात्रीस मोगी ते संवसाराक शिंपडले, ताका लागून ते जायनाय. सो वी कॅनॉट से अशें जालां म्हूण देंवलां अशें म्हाका दिसना. हांव आनी एक मेसेज सांगूंक सोदितां, कित्याक हांव जायते गांव भोंवतां आनी गेल्ले कडेन म्हाका खंय वताय आनी थिंगा वताय थिंगा इंग्लीश लोक आसता जावं स्पॅनिश लोक आसता, ते म्हणटाय हाव everybody want to sing, Indian guys, everybody want to sing. I said that is our Goan blood. आमचें गोंयचें रोगोतूच तशें अशें म्हूण सांगत तेंकां. इट इज खूंयच वचोन गोंयकार चार भोंवतणी बसले ते म्हणटाय पार्टी करया कांतार करया. सो ती कला गोंयकारां ती मोच्ची ना, पूण ह्या भुरग्यांनी ती बरे भाशेन व्हरूंक जाय. आदीं खंयचेच एक कलाकाराक 2 पार्ट्या पळयताले, तो गूण आयज म्हाका परत चोवपाक खूब आशा येता ह्या भुरग्यां मदें. कितें जायते कॉमेडियन आहाय आनी तेणी आनी एक कॉमेडी करता आसतना कॉमेडी कांतरांय बरोवची, कित्याक लोकांक ती लायक जाताय वातावरणाचेर. हांवूय जायत पाट चोयतां तेणी करूंकूच जाय म्हूण अशें म्हाका दिसता. ओके बाब राफायल, आयकलां ते भाशेन केमन आयलंडार तूं पयलो मनीस आमचो गोंयचो सायबाचें फेस्त करूंक, सारकी खबर? हय, पयलो म्हणजे 2-3 जाण फुडें सरले आनी हांव जेन्ना मिसाक गेलो तेन्ना हांवें चोयलें
सगळे मीस खावपाक कोत्ताय वयताय आनी दुसरें थिंग कितें आसतालें तेंगे केन्ना बड्डे आसत त्या लोकाली ते थिंगा हें दवरताले जेवण कितें फूड आनी आमच्याय तितून पार्टिसिपेट जातालें हांवें तें वर्सभर चोयलें म्हणजे आमचेंय कित्याक जायना आनी ती इगोज आसलेली हेजी इनास्त लॉयलाची सो आनी त्या उतरांचेर सांत फ्रांसीस जालो चोय सो हांव त्या फादराक वचून मेळ्ळो आनी हांवें म्हणलें वी आर ट्रायींग टू मेक अ पीस ही सेड इट्स नॉट पॉसिबल वी हॅव टू डू इट इन इंग्लीश आय सेड ओके इंग्लीश करुया मागीर आमगेले थोडे मनीस मुखार सरले आनी आमी डोर टू डोर गेले आनी कितें केलें बाय फोर्स आमी तें केलें आनी तेन्ना एक जॉन म्हूण हिंगाचो रायचो मनीस आहलोलो तो गोंय येयलो आहलोलो तेणें गोंय सायबाची मुर्ती हाडली आनी हांवें मागीर तेंगे स्टँड केलें इगोजीन तेणें आमकां दिलें आनी आयज तो गोंयचो सायब थिंगा फर्स्ट इयराक आमी मीस केलें इंग्लिशीन आनी थिंगा एक बॉक्स दवरलें आनी चोया म्हणलें गोंयकार वी कलेक्टेड अबावट $1,300 विदीन हाफ एन आवर आनी तें आमी काडून इगोर्जी दिले डायरेक्ट तेन्ना कळ्ळें म्हणजे गोंयच्या सायबाचो तांकां कितलो हें आहा तो आनी सगळो लोकूच येयलो आनी इट वॉज गूड आनी नेक्स्ट इयर एक मिलार कशी जाली एक गोंयचो इंडियेचो पाद्री येयलो आनी तो कोंकणी उलयतालो सो तेणें कोंकणीन मीस केलें सो वी स्टार्ट इट आनी त्या वर्साक हांवें म्हाका पयलो तियात्र केलो म्हजो उगडास करात म्हूण आनी तेन्ना कलाकार कोण नासले पूण थिंगाचे एकठांय करून कितें करून वी डीड इट आनी थिंगसान मागीर हांवें थिंगा 5 तियात्र केले बरे हांवें प्रिंस जाकोबा वयलो आमगेलो जॉन डी सिल्वा फ्रांसीस दे तुयें आनी शाहू म्हणून तूं 2 फावट पावला सो जेन्ना ह्यो आडकोड्यो आयलोल्यो तुका फर्स्ट सुरवात करून जेन्ना इमाज दवरूंक जाय आसली तेन्ना कांय म्हणोंक ना ताणी ना देवा चड तेणी खुशालकाय भोगली आनी ती थिंगाचो लोकूय खूब हें जालो म्हणजे आमकांय तो फेथ आहा म्हूण सो सेंट इग्निशियसाची इगोज न्हू ती आनी तें रिलेशनशीप बायबलाचेर लोकांक कळटालें सो दे केम टू नो वॉट इट इज आनी आयज बरें जाता सदांच बरें जाता हो तुवें बरो वावर केल्लो तो लोकांक सदांच उगडास उरतलो पण तितून जायते गोंयकारान खूब थोकूस मारून केल्लो आयज ते थोडे थिंग नाय आनी म्हाका म्हणजे हांव तांकां म्हगे मनान सदांच उगडास कोत्ता म्हगे तियात्र केल्या तेंचो उगडास कोत्ता सो कोणें बरें केलें न्ही तें सोडूंक जायना सो आनी हे खातीर कांयच जायना यू नीड अ सेकेंड हँड टू डू ऑल दीस थिंग्स हो तुजो सगळो बऱ्या वावरा खातीर देव तुजेर भरपूर आशिर्वाद घालतलो तुजी जायती कातारां तुवें म्हटल्यान फेवरेट कातार तर आसतलेच तुजे खंयचे तरी एक 4 लायनी आमकांय म्हणून दाखोवशी ओके दोनिया तुवें संवसार घडून मनशाच्या हातान दिलो उपरांत तुवें मनशा गिन्यान दिवन जायतें कोरात म्हूण हुकूम घालो जनवारांक तुवें दोंगर दिले मनशाक बरो तो जागो निर्मिलो घोवांनी बायल तांची भुरगीं जावन असो संवसार भरून घेतलो दोतोरा दोगात इंजिनियर सायंटिस्ट जावन मनीस पळय आयज खंय पावला पाद्रींक माद्रींक जिवेशी मारून तांचे बोगणात रस्त्याक विसरला ओरिसून आमी उदकूक जाल्लें दिसता आमची पातकां वयर रावन तो मेजता सायंटिस्ट देवना म्हूण संवसारान नाचता पातोक मागून ओकमान ते कोत्ता एकदम बरें हे तुजे ओन कंपोजिशन जो म्युजिकाक भितालो तो कातरां म्हणोंक लागलो आतां कंपोजिशन करूंक लागलो सॉंग हे सगळे कशें घडले कातार बरोवप इतलें सोंपें आसना रायमींग मेळोंक जाय आसता रायमींग अशें म्हाका बिश्टे येतालें थंय सांगता न्ही हांव फकत म्युजीक कोण आहलोलें रायमींग बेश्टें येतालें म्हाका आनीक हांव जायते पयलो कांतारां दुसऱ्यांक दी कातारां बरोवपाचो गूण पयलोसो नासलो हय तसो स्लो करून आनी थिंग वयतरीन मागीर चड चान्स पडलो कित्याक 7 काम
आनी 4 बंद मागीर कांय करून नासलो आतां म्हणून स्टुडियो बी घायला आनी आतां घर बरो आहा सो आतां डिफरंट सो आतां बरो चान्स पडटा हिंग तरी कांय बरोवपाक मेळना हिंग सगळे बिजी बिजी हिंगा काय करूंक मेळना अशें ना तूं सगळ्याच्या तियात्रान वचोन आपली कला लोकां मुखार दवरता म्हणटच तातूंत तूं बिजी आसता आनी प्लस मेन म्हणल्यार हांव सांगूंक सोदतां यंगस्टरांक ल्हान भुरग्यांक वो तियात्रिस्टांक आमी सदांच न्ही म्हाका एक बरो सो एक वो स्टार्टूय शावनूच केल्लो एक्चुली आमी ओल्ड एजीन वयताय येयले म्हणटरीच आतां पयर अशी नेवरा ती सायडीक खंयच्यान गेल्ले आमी येवन मागीर चांद्रा एक केलां मागीर काल हांवें रिवणा केलां आनी परत चांदोर करपा आहा बेनावली करपा आहा आनी तीन तरी आरे बाबा तुजो उगडास कोत्ताय आनी सो मच ब्लेसींग प्रेयर म्हणजे आमी तियात्रान कांतार म्हणटाय ताज्या परस थिंग गेल म्हणटच जीव दुसरोच काल बेनूय येयल्लो अमरीश येयल्लो गेल्ले पाट एंटिनीसान येयल्लो जायते जाण कितले जाण येवपाक रेडी आसताय आमचे भायलें वातावरण आनी ओल्ड एज होमान वचोन जे आमी परफॉर्म करतात तें वातावरण कंप्लिटली डिफरंट आसता आनी वचपाक जाय तूं काय एक कोडटा तूं कोण म्हणटा दे प्रे फॉर यू ती प्रे कोत्ताय अशें म्हण न्ही पूण कित्याक आमचो एक दीस कसो म्हण देव जाणा जायतीं जाणां काल एक विचित्र सांगपाच न्हू एक बायल राफायल आपण तुगे जायते याद चोयली म्हण ओल्ड एजीन आसलेली हेंगमान रडपा लागली आनी ती मोडगुंची बट एक एकल्याली परिस्थिती म्हणून अशें खूब दूख जाता बट बरेंय दिसता काळीज एकदम स्ट्रेंथ जाता बाय द ब्लेसींग ऑफ गॉड तांचे थंयसरल्यो ज्यो सिस्टर्स जी कोण तांकां सांबाळटात ती एकदम बरें मागतात आसतली तुमचे पासत आयले म्हणून तुमी आनीक कोणेय माद्री जाल जाल्यार वो पाद्री जाल जाल्यार आनी हांव सदां म्हणटा म्हणजे तें एक तियात्रिसूच न्हय पूण तेंच्या जिवितान भितर गेले जाल्यार ती खूब त्रास काडटाय हें आमी म्हज्या दोळ्यान चोयलां संवसाराच्या 4 कोणच्यान भोंवनूय हांवें चोयलां दे आर रियली हार्ड वर्कींग बाब राफायल तूं आतां भायल्या देशांत तियात्र ऑर्गनायज करता डिफिकल्ट जायना जाता चड डिफिकल्ट तो आनी पॉयंट सांगपाचो न्हू पूण गोंयकारांचो सपोर्ट तांचो मोग त्या वेळार आपशींच जाता ओके तुजो पूत एक बरो म्युजिशियन बरे बँडान तो प्ले करता ताका गूण खंयचो आयलो तुजे सोशिल्ल्यान दिसता ल्हान आसतना असोच पड्ड्या कुशी असो कांतर म्हणी कित करी पूण तो काय तोच आयलो हांव जाणा तो म्हजोच म्हणटा तूं ट्रेन करतालो ताका ना तियात्रांक करतालो ल्हान आसतना ताणें तो एक्टींग केला वय तो बरो कॉमेडी करतालो डॉमिनीक सरान ताका पयलो घालपी डॉमिनीक सर हांव ताजो उपकारी कित्याक तो घरासान येवन ताका वतालो तुज्या हातान दिता हो आमचो बरो तियात्र त्या तियात्रान ताका चड उलोवपा जायनासलें आनी हांव भुरग्यां सोदतालो तो म्हणपाक लागलो तुगे चेडा आहा मरे हांवें म्हणलें तेको जाता आपूण करता म्हण ट्रेन सो हो उपकार आहा तेजो डॉमिनीक सराचो आतां जायतीं भुरगीं नवी कलाकार तियात्रान भितर सोदतात जायतीं तियात्रिस्ट आसात तांकां तुजो संदेश कितें एक मॅसेज आमकां सगल्यांक मॅसेज म्हणल्यार तीच ती हांवें सांगिल्ले ते भाशेन सदां बरें कराय बरें बरोवयाय टायम घेयाय आनी तें सगलें तुमचे भितर घेयाय जेन्ना तुमी दुसऱ्या मदें तें एक्टींग कोत्ताय कांतार म्हणटाय तेन्ना तुमच्या भितर घेयाय तें आनी देन कराय तें बरें बरोवयाय चिंत्याय तेजेर जाय तें झप जावपाक जायना पास जावपाक जायना टायम घेवन केल्यार सदां बरें जाता म्हणटाय पिकलो सदां बरें न्ही सो ते भाशेन सो मुगे भुरग्यांक मॅसेज बरे कलाकार जावाय आनी हंबल जावाय एंड एवरीथींग इज गूड थँक्यू एकदम बरी मॅसेज आमकां सगल्यांक तुजे फ्युचर प्लॅन्स वा कितें आसात फ्युचर प्लॅन तियात्र करचो कितें आसा ऑफकोर्स प्लॅनिंग आसा हय हा तो मोतींत आहाच सदां चिंतिता पूण इंगेन कॉलेप्स जाता पूण म्हाका दिसता ह्या वर्स म्हणजे नेक्स्ट इयराक मातशें सुबेज वेकेशन घेवन अशें करपाचें कित्याक आतां हांव जाणटो जायतूच न्ही मागीर तितलो स्ट्रेंथ आसपाना
नासतना करपा जाय. सो अशें आहा मनांत. येस डेफिनेटली तो एक विशय आहा आमगेलो. बाब राफायल, जायतेच भुरग्यांक तुवें आदार केलेलो आसा, जावं त्या तियात्र फिल्डांत वो हेर दुसरे खंयच्याय फिल्डांत. सो ती भुरगीं आजुनूय तुजो उगडास कोत्तात? बोथोडी. पण अशें न्ही, केन्ना तूं कोणाक कितें कोत्ता तशें म्हाका जात जाल्यार हांव कोणाक जॉब वायज पासून जायतें केलां आनी कोत्ताय बी आनी कोत्तलोय. आनी तियात्र फिल्डान म्हण तूं जायते जाण म्हजे वयर म्हजे अशें करून म्हाका हें जावन ते जायते जाले, थोडे बरे उगडास कोत्ताय. पूण सदांच एक म्हाकाय अशें दिसता की जेन्ना तूं कोत्ता न्ही तेन्ना तुवें हें दिल जाल्यार एकानी कळपा शिरीपणा अशें. इट शूड बी इन युअर हार्ट. आनी तेन्ना मागीर तुका रिटर्न तें देवालें परतून मेळटा. आनी हांव सदांच बिलीव जाता आनी आय वील गीव अ मॅसेज दॅट यू ऑलवेज बी हंबल. तेंच उतर पोतून हांव म्हणटा, जितलो तूं ल्हान तितलो तूं व्हड. कीप इन मायंड अशें जावपाक जाय. आनी तेजेरूच हांव भरपूर हॅपी आहा. दूख भोगना? ना, तुजो उगडास करिना? ना ना. जेन्ना तेंच सांगत न्ही तुका, जेन्ना तूं मनान तें कोता. आतां फुडल्यान चोयता आसतना फुडल्यानूच चोवपाक गेले, फाटल्यान गेले एक्सिडेंट जाता म्हणटा ते भशेन तें. सो फुडल्यानूच चोवपाचें, फाटल्यान तुका जाता तेका सायड दी, वच दी मुखार न्ही. सो दॅट इज द लायफ. एक्चुली तें बरें दिसता. अरे सिंपल केन्ना केन्ना एक वाटेर कोण एक इन्सिडेंट क्रिसमसाक दिलो. हांव नको हिंग सांगपाचो बट हांव सांगता कित्याक कितलें बरें दिसता तें जेन्ना तूं दुसऱ्याक कितें कोत्ता तेन्ना. एक जाणटी बायल आपल्या हातान एक लेस घेवन एक दांडो घेवन ती कितें क्रिसमसाची हावड घेवपाक जाय ती चोयता आनी तिका ते पयशे नाय. मागीर तेणी चाललें, 3 वस्तीन चालले, 3 वस्तूंक तिये कडेन पयशे नाय. हांवें म्हणलें माय म्हज्यान तुका दिवपा जाता तुगे पयशे? ओय बाबा देव बरें करूं, देव बरें करूं. हांवें म्हणलें तुका जाय तें घे आनी दिलें. केन्ना म्हणजे तो क्रिसमस डे हांव तुका सांगना, हांव लायक म्हाका पाकटे लायन उडलेले भशेन जालें तेगे उतरां आयकोन. हांवें केलां अशें म्हण न्ही, बट दॅट इज द हॅपिनेस वॉट यू गेट इट. ज्या दिसाक हांव इतलो हुशाल घराक वचून बायले बी सांगिल्लें अशें हांवें धाकटें काम केलां, इतलो हांव हॅपी आयज. हांव अशें सगल्या भोंवता क्रिसमसाक जाणट्यांक वीश करपाक बी. तें जेका तूं म्हाका हांस म्हूण न्ही वो दील म्हूण हांव सांगना, बट द हॅपिनेस इज कम विथ दॅट. तो घेवपाक जाय, तेजेर तूं हॅपी जाता. आनी आय एम दॅट पर्सन. बाब राफायल, तूं आमचे कार्यावळींत आयलो, जायतेच तुजे विशीं आमकां जाणा जावंक मेवलें. एकदम बरें दिसलें. तुजो वावर करता तो सदांच असोच तूं करीत रावचो म्हजें मागणें. आनी जें बरें वावर तुवें सुरू केलेलें आसा आमचे गोंयचे सायबाचे, जावं हेर दुसरे वावर तूं करता, ताजेर देवान तुजेर भरपूर आशिर्वाद घालचो. आनी जें कितें करूंक सोदता ह्या फुडें तुजे प्लॅन्स आसात, कितें करूंक जाय तुका करूंक सोदता, ताजेर देवान भरपूर आशिर्वाद घालचो. आनी तुका हांव बरें यश दिता. देव बरें करूं. देव बरें करूं. गॉड ब्लेस यू. हो जावन आसलो राफायल दे म्हाका जाणा. तुमकां सगल्यांक ही आमची कार्यावळ पळयतल्यांक देव बरें करूं.